राज्यसभेचे खासदार भुवनाधिक शांतारामबाब नाईक हांच्या हस्तुकी आता आमच्या या नेहरू सेंटर इमारतीचे उद्घाटन जाता। सगळ्या मानेस्तां लागी मागता की तांणी मुखार रावचें। त्या केंद्राचे औपचारिक उद्घाटन झाले आसा। सगळ्या लागी मागता ताळ्याचो कडकड करून। पंचवीस वर्सां पयलीं सुमार कांय जाणटे तरुण एकठांय आयले। कांय स्वातंत्र्य सैनीक, जाणटे स्वातंत्र्य सैनीक ज्यांची उमेद तरणाट्यांची आशिल्ली अशी एकठांय आयले आनी गोंयच्या जनते मदीं रस्त्याचेर चलतना, रस्त्याचेर गाडी चलयतना, रस्त्याचेर भोंवतना एक तांकां सेन्स येवचे, रस्त्याचो वापर कसो करचो, मार्गाचो वापर कसो करचो हाजे बद्दलची एक ज्ञान तांकां येवचें आनी मार्ग हो आमचो इश्ट जावचो ह्या हावेसान तांणी मार्ग आमचो इश्ट मार्ग ही संस्था स्थापन केली। 25 वर्सां पयलीं ह्या गजालीक सुरवात जरी जाल्ली आसली तरी 1999 1999 ह्या मार्गाक एक रितसर स्वरूप प्राप्त जाले। ही संस्था रजिस्टर केली। जो कोण प्रवाहा विरुद्ध पोवपाक सोदता, जो कोण फास्केच्या भायर वचून कितें तरी वेगळें काम करपाक सोदता, तांकां पिशें थारावप ही समाजाची रीत, हें समाजाचें चलत आयलां आनी त्याच प्रमाणे मार्गाची चळवळ मुखार घेवन वतल्यांकय बी त्या वेळाचेर कांय जाणांनी पिशें म्हणलें। पण आयच्या घडकेक गोंयच्या रस्त्यांचेर मार्गाच्या चळवळीचें कितलें म्हत्व आसा आज दिसान दीस गोंयां भितर जें चलता, गोंयां भितर जे अपघाताचें वाडीव प्रमाण आसा, गोंयां भितर ज्या तरेची बेफिकीर आमी रस्त्यावेली रहदारी पळयतात तें पळयल्यार मार्गाचें म्हत्व, मार्ग ह्या संघटनेन घालून दिल्या तत्वाचें म्हत्व आज आमकां समजून येता। महामना परहितकारी पणजेचे बाब पुंडलीक केणी, जांकां भाई केणी म्हणून वळखतात, तांणी मार्गाच्यो खबरी आयकल्यो, मार्ग काम करता तें, आनी तांकां दिसलें की प्रत्यक्षान वचून पळोवचें म्हणून, आनी ते उमेदीन तांचे आमचे संबंद आयले आनी आमकां दिसलें की हो मनीस जो आहा तो फक्त दानशूरच न्ही, लोकांच्या हिताचें सदांच येवजूपी। तेन्ना ताका आपोवन मदीं बसोवचो आनी ताचो आशिर्वाद घेवचो म्हणून तांकां आमी हांगा पयल्यात। सगळ्यांत पयलीं म्हाका रायकारांचे आभार मानपाक जाय। हें गांव जें आसा तें गोंयांतलें सामकें मॉडेल गांव, वर्जीन गांव, निवळ गांव सामकें। तुमचे गांव खंयचे कोणी जर म्हणत दाखय म्हणून तांकां हांगा हाडून दाखोवचें। आनी एज्युकेशनल हब हांगा सेमिनरी ऑफ रासोल आसा, ती एक पळयल्या बरोबर तुमकां पयलीं 400-500 वर्सांची याद जाता। लागीं फेरीबोट आहा,
शेतां भाटां निवळ सामकें हांगा. ताजे उपरांत आमकां तांणी मदत केली. अलीश लॉरेन्स एकदम एकठांय आमी मेळ्ळे आनी 2-3 वर्सां जालीं आमी घर सोदतात. कितें घेवन बसला काय म्हणून लागलो घर सोदता. घर मेळना. घरां खूब आहात बंद करून दवरल्यात आनी आज घर कोणाक दिना कोण. आपलें म्हणून घर आहा तें वापरात तुमी न्ही. इतले सोंपेपणान ताणें सांगलें. इतले सोंपेपणान ताणें लीज एग्रीमेंट केलो आमचे कडेन आनी हें घर ताणें आनी भोंवतणीची जमीन तुमकां जाय ताका कळ्ळें हांगा गांधी येता म्हणून. हांव न्ही भास्कर नायक हांच्यो डिग्री सांगना दत्तबाब नायक, गजानन वागडे, कलानंद मणी, माणिकराव गावणेकार, मार्टीन मेनीन फेर्नांडीस, प्रभाकर बाब तिमले, संदेश प्रभुदेसाय, शैलेश संजगिरी, श्रीधर कामत, तोमासिंह कार्दोज, उदय सरदेसाय, R.S. नायक, रजनी बेंबरे, G.B. सरदेसाय, डॉक्टर राजेंद्र देव, समीर केळेकार म्हजो तोलो एडवायझर कसो आनी विनायक मोर्डेकार हांची नांवां घेता कारण हांणी पयशे कितले दिल्या हो प्रश्न ना. तन आनी मन दिल्लें हांणी आनी सेवा केल्ली आहा म्हणून हें जालें. मार्ग म्हळ्यार कितें? मार्ग म्हणजे फक्त ट्रॅफीक न्ही. मार्ग म्हणजे देव. घराचो मोग करता ताजे परस मार्गाचो चड मोग आमी करपा जाय. हो संदेश गोंयकार दितात देशाक. आमी सिटीजन जालेच ना. आमी फक्त वोटर्स. सिटीजन जाय आनी आमचे कडेन सिटीजन जाय हो गोंयांत न्ही हिंदुस्थानांत जाय. गोंयचे लोक शिकिल्ले सुसंस्कृत पयशेकार. काका साहेबान सांगलें गोंय ही लॅबोरेटरी करात म्हणून. गोंय ही लॅबोरेटरी करात. ही आज आमी लॅबोरेटरी नेहरू लॅबोरेटरी सुरू करतात. गांधीजी आनी नेहरू राय गांवांत हांगा आयल्यात ते आनी हांगासून गोंयभर आमी गांधीजींचो आनी नेहरूजींचो संदेश पावयताले. मार्गाची उल्लेख जालो. मार्गाच्या संबंधांतलें काम आसा. एक्सिडेंट जातात. एक्सिडेंट प्रोन झोन्स आसात. हांगासर सारकें जावपाक जाय. हांगासर काम जावपाक जाय. हांगासर रोड वायडनींग जावपाक जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जावपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली खऱ्यो आसात. पूण हें करता आसतना मनशा भितर आशिल्लो सिवीक सेन्स जो आसा. हांव रस्तो क्रॉस करता आसतनाचो आसत. हांव जर गाडी रॉंग सायडीन जर पार्क केल्ली आसत जाल्यार पुलीस जेन्ना येवन म्हाका तालांव दिता तेन्ना हांव जर रोखडोच काडून जर मिनिस्टराक आमदाराक जर फोन मारलो आनी सांगलें की मातसो तेजे कडेन उलय म्हणून जाल्यार मागीर खंय तरी तो सिवीक सेन्स मना भितर आशिल्लो. म्हाका दिसता ही जी जागृती आमच्या तुमच्या सगळ्यांच्या मना भितर आसा की गोंया सारक्या एक ल्हानशा राज्या भितर की जंय शिक्षणाचें प्रमाण 90% वयर आसा अशा ह्या राज्या भितर खरें म्हणजे हें चडांत चड जावपाची गरज आसा. समाजातली वेवस्था कायद्याच्या आदाराचेर आमच्यांनी बदलूं येता काय कितें की तेजे खातीर मनशाचें मन आनी मनशाचें मत हें म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून कायदो कितलेय जरी पिनलायज आमी केले 500ची फायन जरी 5000 केली रुपयाची फायन जर आमी 100 रुपया केली जाल्यार सुद्दां प्रश्न सुटचो ना. प्रश्न तेन्नाच सुटू शकता की बाबा हें करीत जाल्यार ही चूक आसा हें मनशाच्या मनान जेन्ना लक्षांत येता तेन्नाच खरें म्हणजे तो बदल जो आसा तो समाजा भितर घडूंक शकता. नेहरू सेंटरान भितर इन्स्टिट्यूट ऑफ सिटीजनशीप एंड सिवीक सेन्स एज्युकेशन हें चालू जातलें म्हळ्यार चालू जालां आनी ताजें काम मार्गा परस वेगळें आसतलें. मार्ग म्हणल्यार इज फॉर रोड एक्टिविजम आनी इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन तातूंत प्रखर दिसता तें लास्ट वर्ड एज्युकेशन. सो ज्योश्यो कॉलेजी पळय चलतात कॉलेजीन जे पळय चलतात त्या भशेन इन्स्टिट्यूट चलतले आनी तातूंतल्यान नागरीक घडयतले. एक फॉर्मल प्रोग्राम्स इन्स्टिट्यूटाचे आसतले आनी ती फॉर्मल प्रोग्रामाची गरज आसा आनी ताका एक सेगमेंटूय आसा समाजा भितर. तसली मनीसबळ समाजा भितरय गरज आसा आनी त्या खातीर फॉर्मल प्रोग्राम्स आसतले. देर मे बी सर्टिफिकेशन इन टर्म्स ऑफ डिप्लोमा ऑर ए सर्टिफिकेट आनी हे फॉर्मल प्रोग्राम आसतले इन सिटीजनशीप एंड सिवीक सेन्स एज्युकेशन आनी तातूंत भितर इल्लेशे म्हणल्यार पॉलिटिकल सायन्स आसतली पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें आनी त्या खातीर हाका टार्गेट सेगमेंट आसतलो तो सोशल वर्कर्स कम्युनिटी वर्कर्स पॉलिटिकल वर्कर्स पॉलिटिकल लिडर्स जे पॉलिटिकल लिडर्सां म्हाऱ्यांक जे पळय तांकां पळय मनीसबळ पळय जाय तांचे बरोबर जे पळय काम करतात तांचे खातीर जे भुरग्यांक मागीर सरकारी नोकऱ्यांक वचपाक जाय तांकां असलो एक डिप्लोमा आसतल्यार तांचो मार्केटेबिलिटी वाडटली आनी प्रायवेट कंपनीज खाजगी वेवस्थापन पळय आसात
खाजगी वेवस्थापनाचो आतां CSR एक्टिविटी आसा, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, आनी ते क्षेत्रा खातीर तांचे मनीसबळ पळय जाय तो असली क्वॉलिफिकेशनान असली सर्टिफिकेशनान ते तांकां तें मनीसबळ बऱ्या पडटलें. मार्गाचें उद्दिश्ट पळयलें तें मुखार व्हरपा खातीर हें इन्स्टिट्यूट इनफॉर्मल प्रोग्रामूय करतलें. इनफॉर्मल प्रोग्राम म्हणल्यार शॉर्ट टर्म प्रोग्राम, विकेंड, 8 दिसाचे, 7 दिसाचे. द सेगमेंट फॉर दीस वूड बी टिचर्स, स्टुडंट्स आनी यूथ. शिक्षकां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी युवकां खातीर. इन्स्टिट्यूट ऑल्सो वील हॅव ए पब्लिकेशन्स विंग, आनी तातूंत भितर विडियोज वूड बी गिवन प्रायोरिटी. आनी हे हांगा वास्तू आसा म्हणटा हांगा इव्हेंट्स चालू आसतलेच. जशी मार्ग इव्हेंट्स करीत आयला, एक्झिबिशन्स दर, सेमिनार्स, कॉन्फरन्सीस, फिल्म स्क्रिनींग. सो हो जागो ह्या इव्हेंट्सा खातीर हो चालूच उरतलो, हो हांगा एक्टीव उरतलो. आनी एक चड लोकां मेरेन पावपा खातीर इन्स्टिट्यूटाची एक्सटेन्शन सर्वीस पळय आसा. एक्सटेन्शन सर्वीस म्हळ्यार सिवीक क्लब्स. म्हळ्यार आमी आतां द मुवमेंट फ्रॉम इन्स्टिट्यूट टू द हायर सेकंडरी टू द कॉलेज, हो मुवमेंट आमी थ्रू सिवीक क्लब्स आमी आमचो संवाद चालू दवरतले. आनी चड लोकां मेरेन आमी थ्रू सिवीक क्लब्स, चड भुरग्यां मेरेन, युवकां मेरेन, विद्यार्थ्यां मेरेन थ्रू सिवीक क्लब्स आमी पावतले. नागरीक घडोवप म्हणल्यार की नागरिकाचे हक हे समजून घेवप, नागरिकाची कर्तव्यां ही समजून घेवप, सिवीक बिहेवियर कसो आसचो वो आत्मसात करप. सिटिजनाचे हक, सिटिजनाची कर्तव्यां, सिवीक बिहेवियर, कम्युनिटी बिहेवियर आनी एक क्वेश्चनिंग मायंड. आनी हे सगळे फुडें घेवन युवकान फुडली पावल मारचें हें आमचें उद्दिश्ट आसतलें. आनी सगळे एक कडेन आयल्यात की सिवीक कॉन्शियसनेस गरजेचें म्हणून, दॅट वी शूड ट्रान्सफॉर्म फ्रॉम वोटर्स टू सिटिजन्स. हें सगळ्यांक दिसता हें आज बरी गोश्ट, आनी हें करपाक म्हाका दिसता हें लोकांचे भितर कॉन्शियसनेस गोंयांत हाडपाक गुरुनाथ बाबाचो आनी फक्त गुरुनाथ बाबाचें ताका पूर्ण श्रेय दिवपाची गरज आहा. नेहरू सेंटर राय येता हें म्हाका दिसता एक सगळ्या गोंयकारांक अभिमानाची वस्त. आज थोड्यो आमी गोश्टी हांगाच्यान घेवन वचपाक जाय. एक सिवीक कॉन्शियसनेस घेवन वचूंक जाय, बरे रस्ते जावंक जाय आनी आमकां सिवीक सेन्स आसपाक जाय म्हणून. पूण दुसरें गोंयकारपण हें राखप हेंय बी आमी म्हाका दिसता मॅसेज ही घेवन आमी हांगाच्यान वचपाची गरज आहा. खुबदां म्हणटात की नेरून म्हणिल्लें की गोवा के लोग अजीब है. आतां म्हाका दिसता हें जें सेंटेन्स आहा हेका एक पॉझिटिवली रिइंटरप्रीट करपाची गरज आहा. सदांच लोक जे म्हणटात तें एक नेगेटीव इंटरप्रिटेशनान म्हणटात की गोंयचे लोक एक दुसऱ्याच भशेन म्हणून. म्हाका दिसता नेहरूक पसून तेन्ना दिशिल्लें की आमी युनीक म्हणून, की आमी दुसऱ्या देशा भशेन न्ही म्हणून. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की आमी सिटिजन्स ऑफ इंडिया जावचे पयलीं वी शूड बी सिटिजन्स ऑफ गोवा. आमकां गोंयकारपण राखपाचें हें आमचे पयले हातून आसपा जाय. गार्बेजीच्या बाबतीत कितलेय स्ट्रिक्ट कायदे कर, बोर्ड मार, बॅनर्स मार, 5,000 रुपये फायन, 10,000 पर्यंत रुपये फायन. पूण रातचे 12 वरांती किंवा 11 वरांती खंयच्याच बायला मनशेक बाल्कनींतल्यान कचरो सकयल उडयता तो कोण एक्शन घेवपाक शकना, कोण फायन घालपाक शकना. जो पर्यंत तिगेल्या ल्हान चली किंवा चलो शाळेंतलो तिचे पदराक धरून ओडना आनी सांगना की आई हें तूं करता तें बरोबर न्ही, म्हाका शाळेंत गुरुनाथ बाबान सांगलां हें भायर उडोवपाक जायना, तें तूं भायर उडयनाका. हो संस्कार जो पर्यंत शाळेंत आनी कॉलेजींत भुरग्यांचेर जायना तो पर्यंत कितलेय कायदे करा. आमी फक्त बॅनर मारतात आनी बोर्ड मारतात, उडयले जाल्यार 5,000. जाल्यार मडगांवच्या रिंग रेडाचेर वचून पळयात रातचे कशे हाडून ट्रकाचे ट्रक खाली करतात. म्हणजे गांधीन आनी नेहरून कांयच केलं ना ह्या देशा खातीर. असो एक वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न चल्ला. अशा ह्या वातावरणात गुरुनाथ बाब केळेकार या कुडतरेच्या गांवांत नेहरू गांधीची लिगसी एस्टॅब्लिश करता हें अत्यंत म्हत्वाचें. आनी म्हणून बाब रेजिनाल्डाक हांव अभिनंदन करता की ताणें आपलें घर विदावट एनी हेजिटेशन गुरुनाथ बाबाक दिलें. ज्या मनशान आंतरराष्ट्रीय दबाव आसतना अमेरिकेचो प्रेसिडेंट केनेडी दबाव घालता आसतना आपले एम्बेसेडर नेहरूच्या घराक धाडून नेहरूचेर दबाव घातला आसतना ताणें आपली शांततायेची सगळीं तत्वां कुशीन दवरून सैन्य धाडून गोंयकारांक फ्रिडम दिलो. स्वातंत्र्य सैनिकांचें त्याग तातूंत आसाच, पूण ह्या पार्श्वभुमीचेर शेवटचो निर्णय नेरून आनी कृष्ण मेनन हांणी दोगांनी मेळून घेतलो. नेहरू संबंदी एक सदांच म्हणटात की ही वॉज द आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडस्ट्रियल पॉलिसी. जें पळय बुनयादी औद्योगिकरण जालें तें 1956 इंडस्ट्रियल पॉलिसी खातीर जालें. आनी त्या पॉलिसी भितर
पब्लीक सेक्टराक मोठो वाव नेरून दिलो आनी प्रायवेट सेक्टराची भुमिका कितें आशिल्ली नेहरूंची विदीन द फ्रेमवर्क ऑफ पब्लीक सेक्टर प्रायवेट सेक्टर शूड ऑल्सो प्ले ए रोल. आतां हें प्रोपोर्शन थोडें चेंज जालें कालांतरान प्रायवेट सेक्टराक चडसो रोल दिवचो पडला तो कांय ना पण फंडामेंटल्स ऑफ पॉलिसी should not have been changed. In this audience, I may be the only one who had interacted with Prime Minister Jawaharlal Nehru. He had an irresistible, imposing, temperamental personality, towering personality. He had a halo around his face. You could never say no to him. He was really a great man. He was from a family where Lakshmi and Saraswati lived hand in hand. His real name was not Nehru, but he was a Kashmiri Pandit whose name was Kaul. Since the family lived on the banks of a canal or Nehar, they came to be known as Nehru. They were so affluent and so rich, they had hundreds of people in their house, which is known as Anand Bhavan. Eventually, he gave the house to the nation. Such a rare sacrifice is done by very, very few people. And this gentleman, his father, resigned to everything and went to the jail from the request and order of Bapuji. He shun away his clothes and started wearing khadi. And he suffered. A man who was eating only in 5-star hotel had to eat coarse meals in the jail. We should never forget what he has done for India